तडजोड करूंक ना आणि आमच्यो मागण्यो मान्य जाय मेरेन आंदोलन चालू दवरतले, चिमुलकारांनी शिटकायले। चिमुलकारांचो सल्लो घेवन आमी निर्णय घेतले। थळाव्यांच्या हिता खातीर तळ्यार तळ्याची राखण जातली। NIOच्या अहवालाच्या आदारान प्रभाव क्षेत्रांत येवपी कांय वाठारांक परतून अधिसूचित करपाचेर विचार जातलो। मुख्यमंत्र्यान सुवातेर येवन आश्वासन दिले। उनको कॉन्फिडेंस पे लेके वो मंडे या ट्यूसडे हम डिसीजन लेंगे, बट डेफिनेटली बाकी उनको सिंबल लेक नोटिफाई किया। मैंने उनको स्ट्राइक कॉल ऑफ करने के लिए मैंने रिक्वेस्ट किया, वो स्ट्राइक कॉल ऑफ करेंगे। गोंय साल्वार करपाक जाय, गोंय फुडें व्हरपाक जाय, गोंय बरें गोंय लोकांक दाखोवपाक जाय। आयज देशान बाबा एक मेसेज अशी वयता आसतली की युनिटी मॉलाक लागून प्रोटेस्ट करता। तो युनिटी मॉल कितें कसो कितें तें कोण काय सांगपाक रेडी जाल्लो। आनी जेन्ना आतां ह्या व्हडलो इश्यू जाला तेन्ना एक म्हणटा हँडीक्राफ्ट करतले आनी कितें करतले, पूण हांगा अशें आसा की हांगा लँड डिलींग करपाचो हो प्रयत्न पूर्णपणान आसा। थोडे म्हणटा की आनी कोणाचे इन्वॉल्वमेंट आसा, खूब जाणांची इन्वॉल्वमेंट आसा। आनी हे जागे तुमी पयलो आसतलो तो जागो एक ब्युटिफूल सिनीक व्यू आसा, तो तुमी पयल्यार तो पॅराडायज म्हणूंक शकता। आनी हेजी वायट नजर जी आसा ह्या बिल्डरांक आसा युनिटीच्या मॉलाच्या नांवान ते बाकीचे सगळे जागो एंटायर जो सराउंडींग लँड आसा हो लँड यूज चेंज कन्वर्जन करून थंय आपणाक जाय तशें कितें हाडूंक सोदता आसतले। आनी हेकाच लागून हें करता आमी डिमांड केल्लो आसा की हे स्क्रॅप करचें। हेका आनी कांयच ऑप्शन ना। लोकांचो डिमांड कंटिन्युअसली आसा की हें स्क्रॅप करचें। हेच्या पयलीं विधानसभा अधिवेशन आमी घातलें, ह्या विधानसभा अधिवेशन घातलें आनी हो मुवमेंट आतां खर जाल्लो आसा, हो लोकांचो मुवमेंट जाल्लो आसा। लोक जे आसा आपणाक ते कंटिन्युअसली सांगता की आमकां हो युनिटी मॉल नाका आनी आमी लोकां वांगडा पूर्णपणान सहमत आसा आनी तेंच्या वांगडा आमी खर आनी आमची जो स्ट्रॉंग हें आसा तो आमी घेवन फुडें आपणाक घालचो पडटलो एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट। आतां हें कितें आसा आयज लोकांचें डिसिजन आसा की कितें करपाचो। स्ट्रायक हांगांतल्यान कॉल ऑफ करून फुडें वचपाचो, काय हांगाच बसपाचें, काय हंगर स्ट्रायक जो तेंच्यांनी कंटिन्यूस केल्लो थंय करपाचो, ते लोकांचे कॉल आसा, चिमुलकारांचे कॉल आसा। पण आमी एक तुमकां सांगपाक सोदता की हें करपाचो कारण कितें आनी ही जेत आसा ही लोकांची आसा। कित्याक इतले दीस लोकांनी जे त्रास केले, 19 दीस हंगर स्ट्रायकाक बसलो आनी तेका लागून आयज मुखेलमंत्र्याक हांगा येवचो पडलो। हे लोकांची जीत आसा आनी ही जीत आतां फुडें व्हरपाक जाय आनी खरेंच आमकां तो युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जाय। हे सगळे हांगा येयले कित्याक की चिमुलकारांक सपोर्ट दिवपाक लागून। आनी फुडें पासून हो सरकार समज आयकना जाल्यार आमी तांकां तेंचे परत आवाज करपाक लागून आनी चिमुलकारां वांगडा रावपाक वांगडा रावन हे झूज झगडटले। आमी कशेंच आयकोपाचें ना आनी चिमुलकारांनी जशें सांगलां की हो जो युनिटी मॉल जो आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय आनी आमी सगळे सांगता हो स्क्रॅप जावपाक जाय। ठामपणे आमचो एकूच मत आसा की हे प्रोजेक्ट जो आसा तो गोंयकारांच्या हिता बगर घेतल्या शिवाय हो हाडलेलो आसा। जसो आतां एक रिपोर्टरांनी म्हटलें की हो सेंट्रल प्रोजेक्ट तेंच्यांनी लोकांक समज हाडलो। आमी तेच सांगलें की जेन्ना रेजोल्युशन घेतली तेंय आमी डिस्कशन केलें, 3 रेजोल्युशन जालीं, थंय 3 रेजोल्युशनान लोकांनी ओपोज केलो। लोकांक कांयच तुमी कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, मात सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जावं खंयचेय प्रोजेक्ट तुमी आयज गोंयांत हाडटा हे प्रोजेक्ट आमकां नाका। आमकां कांय अजून सरकारा कडसून कांयच येवंक ना। कलेक्टर येयला, कलेक्टरांनी सांगला, आमी भायर अल्टिमेटम दिला, आमी तिका 2 सांगले, एक तर आमकां वचपाक दी नाजाल्यार आमकां अरेस्ट करा, म्हणजे आमकां व्हरा। आमकां ते वचपाक दिना, आमची तयारी आसपाक जाय। आमी डिसायड करुया आतां की आमी हांगाच बसपाचें, शांततेन बसपाचें, पिसफुली बसपाचें। तांकां जाल्यार आमकां डिटेन करूनय अरेस्ट करूनी, मात सरकाराक मेसेज दिवया की आंदोलन कशें करप, आपल्या गांवा खातीर कशें झगडप, आमचे कडच्यान शिकपाक जाय अशें एक मेसेज असो न्ही। आनी आमचो निश्चय गांवा खातीर आमकां एक जाय स्क्रॅप जाल्लो जाय हो एक मेसेज असो न्ही। इतको विरोध ह्या युनिटी मॉलाक आणि हो इतको विरोध असून हे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार जर आमच्या गोंयात युनिटी मॉल हाडटा आसा जाल्यार आमी वगीर रावतले, आमी वगीर रावपाक ना। कोणा खातीर हे आमी कोणा खातीर सांबाळटा म्हणून म्हणटा आसा। लोकांचो पळय लोकांचो क्लियर हेतू आसा आनी डिमांड आसा तो हो जो प्रोजेक्ट आसा युनिटी मॉल तो स्क्रॅप जाल्लो। हांगा लोक आयज दीस रात काडटा, आतां रात जाली, रातचेय काडटा, उपाशी पोटार आसा, बरें दिसना। आमी आतां हांगा येयल्ले आसा
उदोवे येयल्ले परत आमी थंय वचोन मेसेज पास केल्ली की बाबा तुमी आयकया तेंचे. आमी वचोन वेलान बसले तेन्नाय तांकां सांगलें की बाबा लोकांचे आयकया म्हणून. आनी आतां बसून रातचे बसून ते रावले. शिमला गांवांतले लोक हे कंटिन्युअसली फाटलें तुमी आंदोलन करीत आसा तेजी सगळ्याची दखल घेवन हांवें कालूय बी तेंच्या वांगडा डिस्कशन सुरू केल्लें. हाज्याय पयलीं 1-2 हांव उलयल्लो. हाजेर एक हांवें जे पर्टिक्युलरली तांकां जें सांगलां बाब गोविंद शिरोडकर हांच्यांनी तुमकां जें आतां मेन्शन केलें की ती लँड तुमकां नोटिफाय तळें आनी तळ्या भोंवतणी NIOन सांगल्या ती लँड. हांव एक्झॅक्टली फिगरान वचना बट NIOन जितकी नोटिफाय करपाक सांगल्या ती जागा नोटिफाय करपाची आनी ती नोटिफाय करून दवरपाची सो डॅट इट इज एन तळें हे कायमचे हे प्रिजर्व उरचे हाज्या खातीर. दुसरी गजाल युनिटी मॉल हाज्या संदर्भांतलो केंद्राचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान आमी घाई गडबडीत हो निर्णय घेवपाक शकना म्हणून तांकां सोमार किंवा मंगळार तांकांय उलोवपाक आपयल्या. बट तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय आमी ही कोर्टान केस चॅलेंज करचे ना. तुमकां विश्वासान घेवनूच ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतलो निर्णय जो आसा हो फुडें ठरतलो. बट तुमकां विश्वासान घेवन ठरतलो. हांव परत एकदां सांगता कारण टोटल 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टींतलो आमी हो 20,000 जागेत फक्त प्रोजेक्ट बांदताले. बट ह्या बाबतींतले निर्णय हो तुमचे जे आतां 4 जाणांक आमी मेळ्ळ्या किंवा तुमच्यातल्यानी 5-6 जाण पयलीं मेळ्ळे हांकां विश्वासान घेतल्या उपरांतूच निर्णय जातलो. आयचे घडीक आत्ताच्या घडीक तो निर्णय जो आसा केंद्राचो प्रोजेक्ट असल्या कारणान कारण हो निर्णय आमी आत्तां घेवंक शकना. बट हांव तुमकां इतलें आश्वासन दिता की तुमी तळे तुमचे राखपा खातीर जी लढाई केल्या ते तळे राखपा खातीर सरकार पूर्णता तुमच्या बरोबर आसा. म्हाजें पयलींच्यान मत तेंच आशिल्लें की तळ्याक आमकां खंयसरूच डिस्टर्ब करपाचो ना. पुराय तळें हे तुमच्या खातीर जे तुमी गांवा खातीर जे राखून दवरपाचें म्हटलां ते तळे राखून दवरपा खातीर सरकाराचो विजन एक क्लियर आसा की बाबा वॉटर बॉडी धरतली ही प्रिजर्व करची आनी ताच्या खातीर सरकार खंयच्याच बाबतींत हे कॉम्प्रोमायज करचो ना. तळ्या खातीर तुमकां म्हटलां तशें नोटिफाय करपाक सरकार तयार आहा. म्हज्या रिक्वेस्टाक मान दिवन तुमी आयचो तुमचो स्ट्रायक हांगासर कॉल ऑफ करचो आनी तुमी परत एकदां म्हणजे सोमार किंवा मंगळार अजून ठरोवंक ना फक्त हांवें आनी नोटिफाय करपाचें 100% फायनलायज जाल्ल्या आमी नोटिफाय करता. हे 100% आतांच म्हणजे हांगासर बाकीचो आमचो आमदार विरेश आनी LOP वा प्युरी आसा तांच्या विशीं डिस्कशन करतना सांगलां. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख.